आकाताच्या तुझ्या वेळा हांवें तुका केलें सारवा त्यो बरें करूं तुवें म्हुटलें केलो देखून तुका उपकार कालीच तुज्याच मोगान पडलें पयतूच तुजो सोबीत रूपकार जाय तेच तूं उलोवंक सोदी पूण हांव जालो लोक आसा तोड्याच तेंपा तुजी सपन येतालो सपना सोसूंक जायना जावून घुसपायताली चिंतना हांवें बरयल्ली तुका ती पोस्ट करूंक वेचे यादी तुमें वोकायले म्हाका तेन्ना ये कॅन्डल आसले हातीन तुज्या कालीच म्हजे कशेन बोल्ले तुजी ती चीट म्हूण म्हाका पूण तुवें म्हजेशी दितोच काळीज म्हजे रडले ती न्हू एक चीट पूण इन्विटेशन तुज्या काजाराचे केदना चिंतूंक नासले म्हाका मोजा सोवे गोल्ले रूपकारान सोपनेलूय कोणाकूच पुलोक नासलो गोड उतरां उलो नासयलूय फुटक्या नशिबान मोज्या इन्विटेशन दिवन रडयलूय केदनाच पोटोक नासलो पूण सासनाक फोटोलो